व्हिसा निर्बंध आणि जमावबंदी असताना दिल्ली निजामुद्दीन मरकाजाक जमिल्ले तबलीग जमात मुस्लिमाच्या अंधाधुंदीत केंद्र आणि राज्य सरकारामुखार नवे संकट। हे लोक मरकाज अधिवेशन करून देशभर पातळ्यात आणि तांका लागून कोरोना पॉझिटिव्ह दुयेंतीचो आंकडो देशभर एकाच दिसाक 300 वाढून 1800 तेकलो। गोंयांत 9 जमातवाले सापडल्यात, ते सध्या कोरोना पॉझिटिव्ह नात। मात तांचो संपर्क सोदूंक पोलीस आतां तांणी प्रवास केल्ल्यो ट्रेनी आनी फ्लायटींतल्या प्रवाशांक सोदतात। मरकाज आयोजकांचेर राज्यांनी केशी घालूंक सुरवात जाल्यो। केंद्रीय घर सचिवान राज्याच्या डीजीपीक निर्देश दिले। दिल्ली निजामुद्दीनात तबलिगी समाजाचे मरकजाक गेल्ले गोंयांत 46 जण क्वारंटायन म्हूण मुख्यमंत्री सांगता। इनडायरेक्टली बिचोले, ओल्ड गोवा आणि फातोर्डा हांचो थोडोसो खंय तरी निजामुद्दीना कडेन लिंक लागता असो दिसता। भितरली एक बरी गजाल आसा की ह्या सगळ्यांची गोंयांत येयल्ली ट्रॅव्हल हिस्ट्री ही 15 तारखेच्या पयलीं आसा, इतकेंच आसा। ऑल टुगेदर हे 46 आसात। ह्या 46 जाणांक ऑलरेडी आमी आमचे पुलीस PI आणि मेडिकल ऑफिसर हांच्या दोगांच्या हितूंतल्यान क्वारंटायन ऑलरेडी तांकां केल्या। आमचे सगळे PI अजूनय उरलेल्यो खंयच्यो मशिदी आसात जाल्यार म्हाका दिसता तेंच्यांनीय बी आमच्या मुस्लीम भावांनी सहकार्य करपाची गरज आसा, कारण हो प्रश्न देशाचो आसा, हो प्रश्न गोंयचो आसा, खंयच्या जातीचो धर्माचो ना। त्या खातीर अशे लोक जर कोण आयले आसत जे आपल्या मशिदींनी रावता आसत जाल्यार तेंच्यांनी स्वताहून फुडें येवन सांगचें, कारण शेवटी आमी आमची फॅमिली आनी गोंयाक त्रास करतले। जाल्यार मशिदींनी रावपी, कारण आमी पळयलें की 9 जाण मशिदीन फाटले गेले 10-12 दीस रावताले, बट कोणीच सांगूंक ना। आमी जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना कळ्ळें। हे पुलिसांनी इन्क्वायरी करूंक वचच्या पेक्षा म्हाज्या सगळ्या मुस्लीम भावांक आव्हान करता हांव की तांच्यांनीय बी मोठ्या प्रमाणात फुडें येवन हे जर अशें कोण येवन रावल्या मोहलाना आसतले, बाकीचे कोण येवन रावले आसतले जाल्यार तेंच्यांनी सांगचें, तेंच्यांनी कळोवचें सरकाराक, PIक कळोवचें। आनी जाल्यार हे म्हणजे त्या परिसरांत रावपी सगळ्या लोकांकूच त्रास करतले। ते आतां पर्यंत 46 जाण मेळ्ळे, अजूनय कोण सांगून जर मेळूंक शकता आसा तांकां क्वारंटायन करतले। हेंचे रिपोर्ट्स फाल्यां घेतले वयतले, फाल्यां आनी परवा अशें मेळून 2 दिसांनी आमकां हेंचे रिपोर्ट्स जे आसा हे करचे पडटले। त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक त्या बाबतींत परत एकदां सांगता की तेंच्यांनी अशा पद्दतीचे कोणी आसत जाल्यार कळप गरजेचें आसा। आमी सगळे जाण म्हणजे मागोया की त्यो 46 केसीस त्यो जर नेगेटीव आयल्यो जाल्यार वी आर इन सेफ झोन। कारण आतां परत हांव काल पर्यंत म्हणटालो की आमी सेफ झोनान 100% आसा, बट शेवटी तो निजामुद्दीन कडेन तेकलेले लोक जेन्ना हांगासर मेळ्ळे तेन्ना थोडेशे परत एकदां आमी डेंजरान गेले। कोणा खातीर गेले ते तुमकांय सगळ्यांक कळ्ळें आनी तें कळप गरजेचें आसा। गोंयच्या लोकांकूय कळपाक जाय की आमी परत एकदां जर अनसेफ झोनान वयता आसत जाल्यार हे 46 लोक त्या खातीर कोण खंयच्यान येता, केन्ना येता हेजेर आजूबाजूच्या लोकांनी नजर दवरप गरजेचें आसा। हाज्या फुडें तरी दिसता म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी सावधगिरी बाळगची पडटली। आयजूय बी तुमकां जर गोंया भायल्या कोण येयल्लो दिसता आसत जाल्यार तुमी पर्सनली PIक फोन करात, हेल्थ ऑफिसराक फोन करात, आमच्या 104 फोन करात आनी सांगात तांकां क्वारंटायन जावनी गव्हर्मेंट क्वारंटायन सेंटरांनी घालूनी। हे एक्चुअली PIक लेटर दिल्लो 31 की दे हॅड ट्रॅव्हल्ड फ्रॉम गुजरातच्यान केरला गेले आनी केरलाच्यान गोंया पावले ते 20 तारखेक। ड्यू टू लॉकडावन तांकां फुडें वचपाक मेळूना आनी ते हांगा रावले, एकूच कडेन रावले, खंय वचूना ते। आनी तेजे मागीर आमी तांकां जेन्ना आमकां हें जालें की ते हांगा आसा म्हणून तेन्ना ते लेटर दिलें, तेंचे कमिटीच्यान हें आयलें तेन्ना आमी लेटर दिलें PIक लेटर दिलें। प्लस ही कॉपी तुमकां दिता, ही हेका दिलें, कलेक्टराक मेल केलो। कलेक्टरान हितून बरयल्लें आसा की इन व्यू ऑफ नॅशनल लॉकडावन यू आर एडवायज टू स्टे वेर यू आर। इतलें सांगतकीर आमी हांगा रावले। नेक्स्ट डे 1 तारखेक हेल्थ डिपार्टमेंट येवन तांकां सगळें व्हेरीफाय केलें, ब्लड सॅम्पल्स घेवन गेले। हांव फोंड्याचे रेजिडेंट्सांक हेंचे कडेन मागता की दे आर नॉट पॉझिटिव्ह एंड दे हॅव बीन क्वारंटायन बाय द गव्हर्मेंट एंड दे हॅव बीन टोल्ड टू स्टे टील 4th म्हणून, कित्याक तांकां 20 तारखे आयले म्हणल्यार ते 14 दीस जाता, सो तांकां पॉझिटिव्ह कांय मेळूना। सो बेश्टे हें करून नाका। फोंड्यान सगळे हें आसा, आमी मॅक्सिमम आमच्या सायडीन कितें आसा तें आमी करतले। काल दनपाराच्यान सांजचे पर्यंत
पुलीस CID आणि सिव्हिल पुलीस ते फॉलोअप करत आसा. हांव तांकां मॅक्झिमम कोऑपरेशन दिलां तांकां. आनी सांजचे 9 सुमार गाडी आयली की तांकां आमी हांगा व्हरता म्हणून मायेन एकांक मायेन थंय हेल्थाचें कितें आसा गाडी मडगांवच्यान येतली म्हणून पेपर सुद्दां भरिल्लें आसा की गाडी मडगांवच्यान आयली आनी तांकां व्हेला म्हणून तांकां थंय व्हेलें. आनी एक्चुली क्वॉरंटायन जेन्ना केलां हांव मिडियाक उलोवपाक सोदतां. क्वॉरंटायन जेन्ना तांकां केलें म्हणजे हांगाच राव म्हणून सांगलां. परत तांकां दुसरी गाडी हाडून पुलिशेचे फोर्सान तांकां घालून गाडयेन व्हेले. असली गाडी ती तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो 20 किलोमिटर वता की ते गाडयेन कांय व्हेंटिलेशन ना कांय ना फूल पॅक गाडी आसा 108 एकाच गाडयेन घालून 9 जणांक व्हेला. सामकें ते सफोकेशन जालें. 20 किलोमिटर वता की तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो की आमकां इतलें सफोकेशन जालें इतलें गरमेन आमी भायर जेवन रावला म्हणून. सो मागीर तांकां फोन केला हांवें. अजून पर्यंत तेंचे फॉलोअप जालां. ते मनशाक व्हेला तेंच्यांनी. कोण दोतोर ना कांय ना तांकां एक रुमान घातिल्ले आहा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.